सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सवे आसो. सामाथवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्व 4 आणि वळ 1 तावन 11 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 4 verses 1 to 11. ताजे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्रात्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो. ते 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवा ताळतलो ताचे सरशी येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जा म्हणून फरमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बघा देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. उपरांत देवसा ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. ते देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो करून म्हणालो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो, आनी तुजो पांय पात्राक आदाळ नशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून ताका जाप दिली, हेंय बरोवन आसा, सरस्परां तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. उपरांत देवसा जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर राज्य तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदवा जेजून म्हळें, सलंगा सोंसयतना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सरस्परा तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्या देवसा ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवाचें उतर हे वाखणे तुका क्रिस्ता. सर्वस्परा तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. जेजू वळखून सगळ्या काळजान मना सक्तनात्म्यान सरस्वतीची सेवा करूंक आनी आराधन करूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, हो भाव ग्रेस्त भाव आनी बरो शिकपी भाव, तो व्हडल्या हॉस्पिटलाक वेता चॅकअपाक. कित्याक ताका भोगता ताजें थंय कितें तरी उणेपण आसा गी म्हणल्यार बरी, जाल्यार चॅकअप करया म्हणून व्हडल्या हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार ताका पळोवन तसो डॉक्टर चॅकअप करता, कितें टेस्ट करूंक आसा करयता, आनी टेस्टांनी पुराय जाल्ल्या उपरांत ताका सांगता, तुज्या हार्टान जायते ब्लॉक आसात, तुका एमर्जन्सी एडमीट जायचे आनी तुजे ओपन हार्ट सर्जरी जायचे. त्या बाबतीन कितलो खर्च जाता गे म्हणून भाव विचारता. सरी सुमार 10-12 लाख खर्च जातात म्हणालो धाकटे. तरी आतां जिवाची कितें म्हणटात, भिरांत मात न्ही, मरता म्हणली भिरांत मात न्ही. ह्या पिढे वरवीं हांव नासता म्हणली भिरांत घेवन आसलें ताजें कितें फिक्सड आनी कितें हें ताजें कितें पॉलिसी आसले पुराय लेगल पळयतना ताजे कडेन तितलो दुडू आसता 10-12 लाख. देखून तो एडमीट जावंक रेडी जाता. एडमीट जावच्या पयलें ताका एक फॉर्म दितात आनी फॉर्मांत सगळो विवार बरोवंक सांगतात. ताजें नांव कितें, एड्रेस आनी कितें सगळें, आनी तें सबमीट केल्ल्या उपरांत ताका एडमीट करतात. तो एडमीट केल्ल्या उपरांत एडमीट केल्या दुसऱ्याच दिसा ताका भोव विचित्र दिसता. नर्सां ताका ज्यूस हाडून येतात आनी एकले डायटिशियन येवन ताका डायट प्रिस्क्रायब करता. डाक्टर परत येवन ताका चॅकअप करतात. आनी 1 दीस 2 दीस अशें जाल्ल्या उपरांत डाक्टरच येवन म्हणालो, म्हाका कित्याक बघता परतून तुजे दिल्ले थोडे टेस्ट जायचे म्हणून करयता. आनी ते टेस्ट आयिल्ल्या उपरांत रिजल्ट आयिल्ल्या उपरांत तोच डाक्टर म्हणटा, ना तुका तितली कांय सिरियस पिडा ना, गुळयांनीच तूं बरो जाताय. देखून तुका एक 3 म्हयन्याच्यो गुळयो बरोवन दिता म्हणटा. बरोवन दिता मात्र न्ही, त्यो बरोवन दिल्ल्यो गुळयोय फ्री ताका दितात. मात्र न्ही, ताजे उपरांत 6 म्हयने ताका वचून चॅकअपाक आयिल्ल्या वेळार फ्री चॅकअप विकत दितात. विचमीत पावता, कितें आबा म्हाका कितें ब्लॉक्स आसात म्हळें, इतलो खर्च जाता म्हळें, एडमीट करयलें आनी आतां
ही नर्सां येवन म्हाका ज्यूस हाडून दितात मात्र न्ही आनी डायटिशियन येवन म्हाका बरी डायट प्रिस्क्रायब करता दोतोर येवन म्हाका तें परतून येवन एग्जामीन करतात कितें म्हणटाना हाका ते केदू भाव जालो ताजो एकलो इश्ट आसलो आनी तो CBIंत आसलो तुमी जाणा CBI म्हळ्यार सेंट्रल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन ताजे कडेन वचून सांगता अशें अशें जालें सायबा पयलें डाक्टरान म्हळें म्हाका एमर्जन्सी एडमीट जायचे म्हणजे ओपन हार्ट सर्जरी जायचे हें पुरो जायचें म्हळें पूण क्रमेन सर्जरी जावच्या बदलाक म्हणजे ट्रिटमेंट अशें करनासात म्हाका फ्री ट्रिटमेंट दिवन आसात फ्री मेडिकल काय म्हणटात मेडिसीन दिवन आसात हें कितें आबा म्हणटाना ताज्या फ्रेंडांनी विचारलें खंय तुवें फॉर्म भरलां गी भरलां त्या फॉर्मांत तुजें ऑक्युपेशन तुजें काम कितें म्हणून बरयलां एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणून बरयलां एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणून कशें बरयलां ED म्हणून बरयलां कितें बरयलां ED म्हळ्यार एज्युकेशन डिपार्टमेंट न्ही डॉक्टर चिंतात तूं एनफोर्समेंट डिरेक्टरेट म्हणून तूं पळय इन्कम टॅक्स असो म्हणून तांचेर दाड घालताय म्हणून तांच्या आस्पत्रेंत पुरो तांचे लेखपाक विचारताय म्हणून भियोन आज तुका ती फ्री ट्रिटमेंट दितात म्हणाल कितें भियोन वो कोण म्हणून भियोन जावं पळय एक ल्हानशें एक गडीत भाव बरी गोलमाल एक आनी पोदांनी गोलमाल बाय गोलमाल सब कुछ गोलमाल कित्याक जाता साबार जाणां आमी पटवून पडटा साबार जाणां आमी डाक्टरांक देवूस म्हूण चिंता आनी डाक्टरान सांगल्या बरीच करता आदले फावटी बाबा रिचेन हांगा साक्ष दिल्ली तुमी आयकली मू बरें जालें ताणें म्हाका फोन केलो हांवें सांगलें वचून एडमीट जायचें म्हणून एडमीट जावन सर्जरी करूंक दिनाका आनी एका डाक्टरा विचार आनी एका डाक्टराशी गेल्ल्या वेळार ताणें कितें म्हळें सर्जरीची गरजच ना तुका खाली वकात पुरो आनी एका म्हयन्याचे रेस्ट पुरो म्हणून वय मू बाबाश्यांनी कितें सांगलें पयले फावटी इमिडिएटली तुवें एडमीट जायचें आनी कालें ऑपरेशन जायचें आनी तें कालें जालें तें गेट जालें तें रगत काडीचें पूण दुसरें ओपिनियन कांय गरज ना तूं खाली एक हप्तो बरें रेस्ट कर हें मेडिसीन काडून घे कित्याक हें गोलमाल कोण करता भाव भयणीन आमी कित्याक पटवून पडटा संवसारांतलो लोक कित्याक पटवून पडटा सगळे पटवून पडून नास जाल्या उपरांत मागीर सुरता हाका कारण कितें कोण पटवून पडला ती तुका म्हाका आमकां पटयतात कोण पथकान पडल्यात ती तुका म्हाका पथकां आवडटात कोणाक पळय तांणी जिवीत होगडायलां ती तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत होगडायतात हें सारकें मतीन तुमच्या कंसया शिकोवन सारकें आयकोवच्या पयलें तुका हांगा कोण पळय येवंक सोडिनात कितें येवंक सोडिनात म्हळ्यार आज तुमकां समजतलें कोण हें जिवीत होगडायलां ती तुवें जिवीत जोडूंक ती तुका सोडिनात कोण पातकांत आसात ती तुका बरी जिणी जिवंक सोडिनात हाका कारण कोण म्हणल्यार आज तुका म्हाका आमकां समजतलें पयलें पाताक केल्लें कोणें पयलें पाताक केल्लें कोणें आदावन एवेन न्ही पयलें पाताक केल्लें अंजानी पयलें पाताक केल्लें अंजानी आमी वाचता पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 2:4 2 Peter chapter 2 verse 4 कित्याक आमी पथकांत पडटा कित्याक येव आनी आदाम पथकांत पडलीं तुमकां समजोवच्या खातीर हांवें सांगचें पयलें पथकांत पडली येव न्ही आदाव न्ही कोण आयका 2 Peter chapter 2 verse 4 देवदूतांनी सहित पाताक केल्ल्या वेळार देवदूतांनी सहित पाताक केल्ल्या वेळार देवान तांकां शिक्षा लायनासतना सोडले वे तरी पयलें पाताक केल्लें कोणें देखून समजून घेया सारकें समजून घेया पयलें पाताक केल्ल्यानच उपरांत मनशाक पाताक करयल्लें ह्या जुदाच्या बुकांत आवाज एकत आसा वर्ड 6 आयका जूद chapter 1 verse 6 आपलो स्थान मान सांबाळी नासता आपलो स्थान आनी मान सांबाळी नासता आपलो निवास सांडून गेल्ल्या देवदूतांक आपलो निवास तांणी सांडून गेल्ल्या देवदूतांक अंतकाराच्या खनकांत लोटून जडते खातीर त्या वोट दिसा पर्यंत तांकां ताणें खोड्यार दवरले कित्याक तांकां अंतकाराच्या खनकांत लोटून घाल्ले आपल्या स्थानार ती नातल्लीं देखून
पाताक केल्लें पयलें आंजान तें लुसिफर म्हणलें आंजान. आमी वचता एजेकियलाच्या बुकांत आवसवर 28 वळ 15 तो 18 एका एजेकियल चॅप्टर 28 वर्सेस 15 to 18. तुजी सृष्टी जाली त्या दिसा थावन तुवें वायट केलें. तुवें वायट केलें. पयलें वायट केल्लें कोणें? आज मनीस कित्याक फटोवन पडला म्हणल्यार देवान म्हाका उगडापी केल्ली सताई. देखून तुमकां हांवें सत्राय दिवची. आज जायते दाखले तुमच्या दोळ्या मुखार येतले. तुवें वायट केलें त्या दिसा पर्यंत त्या दिसा पर्यंत तुजे सालींत तूं निर्दोशी आसलोय. देवान वायट करूं ना. तुवें वायट केलें. तुज्या सालीन तूं निर्दोश आसलोय. तुजो व्यापार वाडलो तेन्ना आं. तूं जुलुमान भरलोय जुलमांत पडलोय. आनी पातकांत पडलोय. पातकांत पडलो. कोण पयलें पातकांत पडलो? येवनी आदावनी. कोण? देवदूत लुसिफर. तूं पातकांत पडलोय. देखून हांवें तुका देवाच्या पर्वता वयलो काडून देवाच्या पर्वता वयलो ताणे जागो होगडायला देखून पळ्यान गी तुवें तो जोडूंक नुसो. देवाच्या सारकें स्वरूप ताणें होगडायला देखून तुवें जोडूंक नुसो. ताचें स्थान मान ताणें होगडायला देखून तुवें आपणावंक नुसो. आज जालें सत तुका आनी म्हाका आमकां कळटना तुरी म्हज्या नासाक कोण कारण? हांवें जिवीत होगडावंक कोण कारण? म्हजें समाधान होगडावंक कोण कारण? म्हणजे स्वताची ती जन्म होगडावंक कोण कारण? तुका म्हाका आमकां समजतलें. आमकां वास 18 पर्यंत. देवाच्या पर्वता वयलो काडून सकला उडयलो आनी संरक्षक केरुबान तुका उज्याच्या फातरा मदलो काडून त्या वैभवांतलो उज्याच्या पात्रा मदलो काडून भायर धांवडायलो. भायर धांवडायलो. तुजे सोबायेक लागून आतां एका सोबायेक लागून. तुजे काळीज गर्वान भरले. सोबायेक लागून. सोबाय कसली? बायली की भितरली? ताची सोबाय बायली की भितरली? बायली सोबाय. ताका कसो रसलो आयका तुमी. ताची सोबाय कशी आसली? आयजाया चॅप्टर 14 वर्स 12 to 13 14. कसो आसलो तो? आयजाया 14:12 तो वास. सकाळीच्या नेकेत्रा नेकेत्र मॉर्निंग स्टार उजवाडाचो आंज एंजल ऑफ लाईट सकाळचे नेकेत्र सुकुर नेकेत्र फांत्याच्या पुता फांत्याचो पूत सन ऑफ डॉन उदेवचो सूर्यो म्हण ताका नांव आसलें. तू कसो आकाशा वयलो सकला पडला. खंय आसलो? आकाशाचेर म्हळ्यार देवाच्या पवित्र पर्वताचेर तो आसलो. आतां कित्याक सकला पडला? तो सकला पडला. तुवें वयर सोडूंक तो सोडिना. हाजे पयलें जायते फावटी हांवें कुर्ल्यांचो तुमकां दाखलो दिला वय मू. कुर्ल्यो बालदेन घालून दवरा. दुसऱ्या दिसा तुवें उक्त्यो धरले ती भायर येनात. कित्याक सांगा न्ही? मेल्ल्यो कुर्ल्यो न्ही. जीव जी कुर्ल्यो तो तुमी बालदेन घालून दवरा. बालदी धांगची गरज ना. एक्की कुर्ली भायर येना. कित्याक? एक सडटान आनीकली ओडटा. एक सडटान आनी एक आजें काम तेंच. कित्याक? तूं सकला पडलाय देखून तुका आनी म्हाका तो सकला ओडटा सकला घालता. तुका ऊंच उबारलो आपल्या. कोण एकलो ऊंच उबारला वय मग? तो मात तुका आनी म्हाका आमकां ऊंच उबारता. कोण तो? जॉन 3:13 वास. जॉन 3:13. सर्गेंत हांव देवून आयलोलो मनशा पूत शिवाय तो एकलो शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. कोणूच तुका ऊंच उबारिना. आज हे एक सत तुमी मानून घेतल्या पुरो भाव भयणी. दुसऱ्या खंयच्याचीच गरज ना. सर्गी सोडून गेल्लो एकलो मनशा पूत आसा तो एकलो शिवाय कोणूच तुका ऊंच उबारिना. जोन्स वंजेला वसवर 12 आणि 32. जॉन 12:32 सांगता ऐका. जॉन 12:32. आणि म्हाका धरणीर तावन उंच म्हाका उबारलेल्या धरणीर तावन ऊंच उबारलेल्या वेळार सर्व मनशांक हांव हांव मुजे थंय तो ओडटलो. ऊंच उबारतलो. तूं जेजू असो जाल्यार तो तुका ऊंच उबारता. तूं सैतान असो जाल्यार तो तुका सकला वण घालता. तुका जायतीं जाणां पडल्यांत. कित्याक पडल्यांत? सैतानाच्या घासांत पासांत ताच्या जाळांत शिरकाल्यांत. देखून सगळी सिडीत हांवें तयार केली. सैतानाचें जाळ म्हूण नांवीन दिल्लें ताका. थोडी आयकोंक बी येतात. म्हणजे 2 सीडी थोड्यांक आयकोंक नाकात. एक आदेवस म्हणली आनी एक सैतानाची जाळ म्हणली.
देखून स्वता येवची रितीर तुमी केल्यार तुमकां सारकें कळटा कित्याक आमी चलवले हांव, कित्याक आमी कश्टात हांव, कित्याक ही पिडा शिडा, कित्याक आमकां चलवणी, कित्याक आमकां एकसुरपण, कित्याक हे निरासपण, कित्याक आमचो सत्यानाश, कित्याक हो काळोख, सगळें गुंडायांनी एकनी शिकोवणी. हांगा तुमकां खाली दिवची 1.5 वरांची शिकोवणी न्ही, थंय तुमकां एकनी शिकोवणी 1.5 वरांच्यो. आनी त्या डेलिव्हरन्स रिट्रीटेंत काळोखाचें सकत कितें आनी त्या सक्ते वरीं कितें कसो नास जाता मनशा कोळाचो संवसार असो म्हणल्यार तुमकां सविस्तार तरान तुमकां दाखोवन दिता. तेगंत देवान म्हज्या मतीन घालां येदोळ पर्यंत ह्यो जायत पयलींच जायत जे आसल्यो ह्यो पुराय रेतीर. कित्याक जेजून म्हाका दाखोवन दिलें हिंगा म्हळ्यार ना जाल्यार सगळ्यांक गोड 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 आयकोंक जाय. खंयसरी नासाक, खोटेपणाक, वायटाक, अशुद्धपणाक, काळोखाक आनी कितें आसा ह्या संवसारांत पळय आसा तें सगळें खोटेपण वायट ताका कारण कोण म्हूण कोणूच सांगना. कोणूच सांगना. ताचे विशीं उलोवंक तो सोडिना. उलोवंक सोडल्यार कितें जाता, ताजी पितूळ भायर पडटा. साबार पडी म्हणून तुमी पळयलें कोणा विशयान ते उलोवंक सोडिनात. तांच्या विशयान दुसऱ्या विशयान उलयतात, दुसऱ्या विशयान तांच्या विशयान किंचित ती उलोवंक सोडिनात. कट करतात. आमचो एकलो आनी आमच्या देशाचो मुखेल ताजे विशयान बरें तूं उलयचें. कोणी कांय वायट ना. मिडियांनी वायट उलोवं, कोणी वायट उलोवं. वायट उलयलें म्हणटा जालें तें एक जैलांत ना जाल्यार तांकां काबार करून उडयलें. सैतान हेंच करता बाबा भयणी. आतां फाटी वास तें एजेकिएल चॅप्टर 28 वास. खंय वाचलें तुवें 13-14 वास. ताका कसो सोबयलो तुज्या सोबायक लागून तूं पातकांत पडलो म्हणटा देवाचे उतर. एजेकिएल 28, 13-14. एदेनांत देवाचे बागेन तूं आसलो. एदेनांत आसलो. एदेन म्हळ्यार ईडन, गार्डन ऑफ गॉड. एदेनांत तूं आसलो. जिन्साचे मोलादीक फातर तुझे भूषण जावन आसले. तुजें भूषण, तुजें नेसन, वस्त्रालंकार म्हणटात पळय जावन आसलें. माणिक, पुष्कराज आणि वज्र, स्वर्णमणी, गोमेद आणि सूर्यकांत, नीलमणी, पाच आणि स्फटिक. नवरत्नां दिल्यान ते 9 रत्नां, मोलादीक रत्नां तुजें भूषण नेसन जावन आसलें. तुज्यो हलक्यो आणि समक्यो भांगाराच्यो केल्ल्यो. पळय न्ही भांगारान सोबयल्लें. तुजे सृष्टीच्या दिसा तुका रचलेल्या दिसा हे सगळे तयार केल्ले. हें सगळें तयार करून तुका दिल्लें. एका संरक्षक केरुबासो. आतां मुखार वास ओडल जाय तुज्या सोब्याक लागून तुजे सोबायेक लागून तुझे काळीज गर्वान भरले. आज बळ्यांनी बाबयन वो गर्व आज तुमकां समजतलें. ताळण्या विशयांत गुंडायन आमी आतां नियाळ करूंक वेतना. सोबायाचो गर्व, जन्माचो गर्व, पदवेचो गर्व, अधिकाराचो गर्व, इश्टगातीचो गर्व, मात्र न्ही पयशांचो गर्व. ह्या गर्वा वरवीं आज आमी पडटा. तो कित्याक पडिल्लो? तुजे सोबायेक लागून. तो सोबायक लागून पडिल्लो. सोबायक वरीन तो गर्वान पडलो. वय मग आतां एसाया चॅप्टर 13-14 वास आनी 14-15 वास मुखार. 14-15 तूं तुज्या कालसान म्हणटलोय. गर्वान भरिल्लो देखून तूं कितें म्हणालोय? हांव आकाशांत. पळय न्ही कशें आयलें चिंता. हांव गुणान सांगला हांव 5 फावटी तो हांव म्हणटा. वय कितें पळय जाल्यार बोटां मेजा, तुमची बोटां मेजा. हांव आकाशांत चडटलो. देवाच्या नेकेत्रांप्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो. उत्तरेचे शिमेर आसा त्या जमतेच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो. हांव कुपाप्रास उसरतलो. महोन्नत सारको हांव जातलो. हांव म्हणटा कितें पळयता तुमी? याने तुले एन्ना कै तुले बुटपुजियान इयर्गियात. हाजो अर्थ कितें? अहंकार. आनी हाजो अर्थ कितें? आमी हात उबारतना देवा मुखार आमी कितें जाता? आमी हात बांदून रावतना आमी देवा मुखार कितें जाता? सैतानाचें जाता. साबार जाणां सांगतना बेजार जाता. पूण अर्थ हो तुजे भितर सैतान आसतना तो तुका हात बांदयता, हात पाटी दवरता, हरदे मुखार अडयता आनी कोणाय मुखार तूं हात उबारूंक या हात मेळोवंक वचनाय. ल्हान सांगते पूण तूं आटापून आसा, तूं लिपोवन आसा वो घुटू. ताणें वायट केलें.
आतां हांगा मुखार वास 15 मुखार वास हांव म्हणून तुझे काळीस. आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 15 मुखार वास. तरी पाताळान तुका लोटून घाला, फोंडाचे गुंडायेन तू पडलाय. तुका देखतात ती तुका जीव सोडून तो पळयतली. पडला बाबन देखून तो तुका पडयता. आज कोणी तुका खंयच्याय की वायटाक व्हरता जाल्यार तक्षण तुज्या मतीक उतारेजे. तो पडला देखून तो तुका आतां बुडसो एक मनीस आसा वय मू, तो बुडटाना तूं ताका वाचोवंक गेल्यार तो कितें करता तुका? तो तुका बुडयता. बुडतल्याक 2 पटी बुडोवन वयर येवंक सोडीचें की, तिसऱ्या पटी तो वयर येताना वस्ता जालो ताच्या कांय बॉल आसा ताका दळ मातुवें ताका वेगळें. देखून तुका कोण संवसाराक व्हरता वायटाक व्हरता तांकां बुडोवंक सोड, पडोवंक सोड, आनी पडिल्ल्या उपरांत वचून ताका हात दी. जेजू येतालो तसल्यांक उठोवंक. पडटाना तो उठोवंक वचोना जेजू. प्रद्वारी मरी म्हाका जालें नाका पातकां पडटाना जेजून वचोन तिका उठोवंक ना. जाकेवाकी अन्याय आदार सुरू करतना जेजून ताका उठोवंक ना. सुंका काट्यार बसयल्ल्या लेविकी तो वायट आदारांक सुरू करतना ताका उठोवंक ना. तशें उदकान बुडच्या पेद्रुकी तो पडटानाच जेजून ताका उठोवंक ना. तो बुडटाना बुडोवन आक्लासांत आसतना सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणटाना. देखून कोणी तुका या म्हाका आमकां संवसारी मनीस तांचे बरी पातकाक व्हरता जाल्यार तांकां बुडोवंक सोड. उपरांत तांकां तूं पळय जेजू बरी तुवें तांकां व्हडून हाडयेत जेजूच्या पांयां तळा. बुडिल्ल्यांक तुवें सारकें करयेत, उबें राव अशें करयेत. आज आमी सुरूत गेल्यार कितें जातात आमकां ते वडटात. तेणें पयलीं केल्लें पाताक कोणें म्हूण समजालें म्हूण तुमकां? कोणें? देवदूतान. देखून आतां तस्सो देवदूताच्या पयल्या वाचपान तुमकां आयको मेळटलें. ताच्या पयलें देवान तुका म्हाका आमकां पळयांनी ताजीं भुरगीं जावन ताच्या सारक्याचीं जावन ताका विधेय जावन ताका विश्वासी रावंक आमकां कशें रचल्लें. उत्पत्ती ग्रंथा वचो 2:7-9 पयलें आयका. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. मनशाक आतां मनीस सगळे मनीसच वय मू. संवसारांत कितले मनीस आसात. धर्म हाडी नाकात, जात हाडी नाकात, ग्रेस दुबळे म्हण हाडी नाकात, दादलो स्त्री म्हणलें ते खंयचे हाडी नाकात. मनीस मनशाक दोरा मुखार मनीस. आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो. के जाला मनीस जीव प्राणी जालो? कोणाचो श्वास? तुजे थंय देवाचो श्वास आसतना तूं कोणा सारको जाताय? देवाचो श्वास तुजे सवय आसतना तूं देवा सारको जाताय. देवाचें सारकें स्वरूप तुजें जाता. देवाचो श्वास म्हळ्यार कितें? देवाचो आत्मो. घेया पवित्र आत्म्याक म्हणून जेजून कितें केलें आपल्या शिसांचेर? जो समाजाला वचोर 20 आनी 21 ऐका. जॉन 20:21 हांगा आपोर वस्ते रितीर केल्ल्यांक कळटा पवित्र आत्मो म्हळ्यार कोण म्हणून. देवाचो श्वास, विंड फ्रॉम गॉड, ब्रेथ ऑफ गॉड, स्पिरीट ऑफ गॉड, पावर ऑफ गॉड. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. देखून हांगा हे मनशाक मातये सकयल आनी देवान ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. देखून मनशाची कूड दळणेची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड दळणेची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाती. श्वास देवासो, प्राण मनशासो, जीव मनशासो, देव सारक्यासो. श्वास देवासो, प्राण मनशासो, जीव मनशासो. देवान तुका म्हाका आमकां रचतना ताजो श्वास तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीन घाला. ताजें सारकें स्वरूप तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीन घाला. देखून हांवें तें कंतार केलें. आपल्या सारक्या सोरपायेच्या मनशाक देवान दळणेची माती काडून मनशाक ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास मोनी सातनी जायके जीव प्राणी
जिवास मुझे तै जीवास तुझे तै पण जेवेत ना आमचे जेजू आयला जिवे जा जेजू आयला उजवाड जा जेजू आयला म्हाका. फाटल्या दिसांनी एक 2 हप्ते जावन तुम्ही जाणात वसकोट येता न्हू ते चामराजनगर वेतले वय मू आपल्या आवय बापाय सांगनासतना राता रात ते सोजन इश्ट कारान बसले XUV 700 आनी राता रात ते गेले खंय गेले कित्याक गेले म्हण कोणाक खबर ना आनी कितें जालें म्हण तुमकां खबर आसा वय मू तांचे स्पीड 200 वयर आसलें खंय राती 3 वरां अशें 200 वयर स्पीड आसलें. तो हांवें व्हिडिओ पळयलो व्हिडिओन खाली ते लायट मात दिसता कार दिसना त्या स्पीडार गेला ते पयलें बायकाक आपटून तो बायका सो पडटा आनी तो मरता ताजे उपरांत एका टँकराक कॅन्टराक वचून आपटात आनी ते कॅन्टराची टायरांच उसाळटात मागीर वचून ते हाका सायडीच्या त्या हाका वचून आपटून पिट्टो जावन सोज आनी थंयच ऑन द स्पॉट मरतात. एकल्यान तांकां बोशा नाडले एकल्या मारिपात सैतानान नाडले एकल्या मारिपात एका इश्टा मारिपात अनेका इश्टा तावन अनेका इश्टाक 100 जाणांकी नाडले आनी 100 जाणांकी तांकां नास करून उडयले. ते जाल्ले 2 दिसां उपरांत परतून आनी 5 जाण राती कारार वेतले बोशे पियेवन आसले वचून डिवायडर वयर वचून तिशून धांवच्या KSRTC बसाक मुखामुखी आपटून तेय ऑन द स्पॉट गेले. असाबार जाणांक हें सत कळीत ना ही येवची रीत तरी कोणाक आवय बापाय प्रत्येक तरान आनी कोण युवा जाण आसात तांकां गरजेची काळोखाची सगत कितें हॉन्टेड प्लेसीस कितें खंयच्या खंयच्या जाग्यार कसलो काळोख आसा आनी कितें तो करता म्हणल्यार तुमकां गुंडायेन समजतलें. देखून आमचे मालगडे दीस बुडटाना घरा फाटीं पावतली आतांचे पिळगी दीस बुडटाना घरांतल्यान भायर वेतात फाटीं येता म्हणलो भरोसो ना. हांवें सांगलां न्ही रडोंक आसा म्हणून रडतात आवय बापाय रडतात थोड्यांक एकलोच पूत रडतात अर्दमोडोन रडतात. एकल्या बापायक पोलीस फोन करून सांगता ना तुजो पूत आमी पळयला मागीर ते म्हणटात ना ना म्हजो पूत हांगा न्हिदला म्हाका गूड नायट म्हणून तो रुमाक गेला न्हिदला तो न्हिदोन आसा भितर वचून पळयता खंय आहा तो बापाय कळीत नासतना उठोन गेला. आज भाव भयणीन सत्राय देवान तुजे ते म्हजे ते आमचे ते ताजो श्वास घाला जाल्यार ताचे सारकें स्वरूप तुका आनी म्हाका आमकां दिलां आनी ताचें सारकें कितें स्वरूप कितें म्हणल्यार तुमकां हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यांक बरें कळीत जालां वय मू राग गी मोग काळोख गी उजवाड फोट गी वय मू मरण गी हां पिशेपण गी सर्गीच्या सतांची जन्माय चुरकाय कितें उरपा कितें उमेद कितें आतांच्या तांकां आतांच्या युवा जाणांची उरपा पळयत जाल्यार तांकां इल्लें घोटूंक दिजें ना ड्रग्स काडून दिजें ना स्मोकींग करून दिजें ना जाल्यार इल्लें बरें कर कितें म्हणटात तें DJ घालून तांकां इल्लें नासयचें नाल्यार तांचें तें उरपा दिसना. पण आमचें तें उरपा केदाळ येता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें उरपा केदाळ येता पळयलें ओडोली 1 वर ताजो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसतना दावीद हातूं आयिल्ली उरबा पवित्र आत्म्यान भरिल्लो पौल हातूं आसली उरबा शिवसांत आसली उरबा जेजूचो पाटलाव केल्या स्त्रियांत आसली उरबा. आतां मास मुखार सर्वेस्परा देवान उदेंतीक आसलेल्या एदेनांत एक बाग केली आनी आपणे रचलेल्या मनशाक तांतू दवरलो. सर्वेस्परा देवान ते बागेन सर्व जिन्सांचे रूख वाडोवंक सोडले पळोवंक ते सोबीत आसले. बऱ्यांतली बरी बाग म्हळ्यार समजा आमचो गार्डन आतां कोणा गार्डन नाका न्ही गार्डन म्हणटा वय मू आमचे इंडियांतले गार्डन म्हणजे तातूंत प्लास्टीक कोयर आनी कितें नाका जालें थूक केल्लें आसता वय मू भायल्या गांवांत तुमी पळयलां गी थंय आसा गी कचरो म्हणल्यार आसा गी प्लास्टीक म्हणल्यार आसा गी पेपर म्हणल्यार आसा गी
रूख पळयल्यात की तुमी अशे व्हडले व्हडले रूख आसात थोडे पटी त्या सिजन सगळे रानूच फुलांनी भरलें आसता. तोच जाल्यार बृंदावनांत म्हण येत बागेन तांकां दवरलें. पळोवंक ते सोबीत असले. पळ्यांनी कितली सोबायेचे जागो पळया. देखून सभारपट सांगतना थोड्यांक कळीत ना तुमचें घर तुमच्या घरा भोंवतणी मात न्ही तुमचें खंयचें आसा जाल्यार ह्या प्रमाणे नितळ आसा जाल्यार नितळ दवरूंक जाय भाव भयणीन. थोड्यांची घरां आसात आमी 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 हें गेल्या मागण्याक गेल्या आमी विजीट केल्यात पांय दवरूंक नाका काळोखाची भुंयारां आनी त्या काळोखाच्या भुंयारांनी काळोखा सत्व अधिपती रावतलो. आज शिकोण आयकल्या प्रमाणे कोण कोण आयकतात सगळ्या संवसारार पयलें तुमकांच नितळ करा तुमची घरां नितळ करा तुमचो परिसर नितळ करा घरा भोंवतणी कितें आसा पुराय नितळ करा. जेन्ना आमच्या भोंवतणी कस्ताळ आसा आमचे भितर कस्ताळच आसतले. देखून हांगा आयले हर एक म्हणटात कितलीं जाणां आयले म्हणटात हांगा कित्याक कितलें नितळ. हें पयलेंच म्हाका पळय देवान दाखोवन दिलां. पयलेंच दाखोवन दिलां म्हाका. आमच्या भोंवतणी कितलें कस्ताळ आसा मेळ्ळें आसा तितलें मेळ्ळें तुजे भितर आसा म्हणलें दाखोवन दिता. परिसर आमच्यो न्हंयो कित्याक गंगा नदी न्ही गंगा नदी कित्याक कितें आसा तातूंत. हांवें कालचो व्हिडिओ पळयलो ते येयात न्ही ते सकाळीं उठून झडच्यात ते पुराय त्या गंगा नदीच्या तडीर आसलो पुराय कचरो जाण परतून न्हंयेंत घालतात. मागीर गंदा जायनासतना जायते फावटी तशेंच करता आमी. देखून कसली बागीतांनी तयार करून खंयसर दवरलें पळय आनी तांची फळां रुचीक आसली. फळां रुचीक फळां रांदची गरज ना बा तसल्यांचे बाग आसल्या पुरो जाल्यार आमकां काल्यार रांदी जें पुराय आर्टिफिशियल काल्याक ऑल फ्रेश रुखा वयल्यान खाण खावयात फ्रेश. बागेच्या मदेकात जिवीत असो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाचे समजून असो रूखय आसलो. जिवीत असो रूख आतां एका बागेंत मदेगात आसलो जिवीत असो रूख न्ही जीव दिवचो जिवीत असो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाचे समजून आनी बऱ्या वायटाच्या समजून असो रूखय आसलो. रूखय आसलो. देवान कितें म्हळें जालें ते रावलें न्ही. मनशाचे पाताक ना जानवायचो रूख आसलो बरें आनी वायटाचो रूख आसलो वय मू. देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर विचारलें हे मनजातींक अशें आसाय सुकल्यांक अशें आसाय माशलेक अशें आसाय चिंतून पळया न्ही मनशाक शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय रचने कसली आशा आसाय कित्याक ना मनशाक सोडल्यार खंयच्याच रचनेक बऱ्या वायटाची समजोनी जानवाय ना. तरी वायटाचें मूळ कोण वायटाचें मूळ कोण आशेचें मूळ कोण ही जानवाय. आमचे मालगाडी सड पातां करिनातले कित्याक तांकां संवसारची जानवाय सड नातली. आनी केल्यार ती ल्हान पातकां ऊन पातकां म्हणटात ऊन न्ही तांचे पळय ऊन पातकां ते धाडचे पळय पातकां महापातकां न्ही पातकां तांची पुराय पातकां न्ही ऊन पातकां गरम कित्याक तिल्ली समजून पळया कितली चड संवसारची जानवाय जोडटा तितली चड तुका बऱ्या वायटाची समजणी मेळटाना पळया न्ही खंयच्याक वापरता. देखून ते संवसारची जानवाय पिशेपण म्हण कितले फावटी आमी सांगलां पोकोळ म्हण कितले फावटी सांगलां पटकिरी म्हण कितले म्हण सांगलां. आतां चड आनी चड पातकां करतात कोण शिकल्ले की शिकनातले नवे वायट सोदून काडटात शिकल्ले की शिकनातले सगळें बुरशें पोसडें बासकळ मात्र न्ही हें संवसारांत कितें कितें जाता तें करतात कोण शिकल्ले की शिकनातले. केदाळ म्हणचे शिकनातले बागी कित्याक म्हळ्यार ते कालते ते सादे ते बोळे पृथ्वी जाता तांचे दायज म्हणटा देवाचे वता सादी बोळी ती. देखून हे जानवायाचें फळ बरें आहा आनी
बऱ्या वायटाचे समजणेचो समजून येस रुगी असलो. आता ओ देवसार पळय आता पडला होगडायला ताका लुटून घाला पोंडाचे गुन्ह्यान तो आसा देखून ताणें होगडायला देखून अंको सोबित भागींत दवरलां बरें बरें खावंक दिलां बरें बरें पळोवंक दिलां बरें बरें तांकां भोगूंक दिलां म्हणटा उबें रावता गी कितें करता ताका लुटून घाला की ना आतां ताका लुटूंक खंय घाला खंय लुटूंक घाला जॉबाच्या बुकांत वचवर एक वट सो सांगता तो खंय आसा. एका दिसा देवाचे पूत जॉब चॅप्टर 1:6 सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना तेन्ना सैतानी तांचे मदें आसलो. सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें म्हळें तूं खंय तावन खंय आयलाय. जावन आयलाय सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिवन म्हळें म्हळें हांव हांव संवसारांत हांव संवसारांत हांव संवसारांत देखून तुवें पिंते पोत केल्लें देवसार आमी संवसारांतले आत्मेका मायता मनशा कानांत ते शिमटी घालून पातकां जमयता सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता. म्हणजे 1-2 सुमार 7-8 शिकोवणी आसात ह्या संवसाराच्या अधिपती विशयांत संवसार आशे नाका संवसार म्हणल्या विशयांत पोटीचो बापय म्हणल्या विशयांत अंकाराचो देवसार म्हणल्या पर्यंत देवसाराचो संवसार म्हणल्या विशयांत आत्मी काळोख म्हणल्या विशयांत थाळण्यो म्हणल्या विशयांत. आतां त्यो थोड्यो आसा जाल्यार हांव सांगलें न्ही मुखार येवच्या 8 तारखे तावन 12 तारीख पर्यंत जावच्या रेतेऱ्यांत तुमकां एक शिकोवणी आसतल्यो गुंडायन ताजे आंत पीत पुरा भायर येताले आनी ते आयकताना आमचे आंत पीत पुरा भायर येतले. त्या दाळ तुमकां कळटलें वय न्ही गी इतल्या वर्सां उपरांत गी इतल्या वर्सां उपरांत गी आमकां ही पळय आत्मीक तरान आमकां सुटका जोडूंक कित्याक देवाचे उतर सांगता उत्पत्ती ग्रंथा वचून 8:21 भुरग्यापणांतावनूच मनशाचें काळीज खोटें ऐका उत्पत्ती ग्रंथा वचून 8:21 सर्वेस्परान तिचो स्वादीक परमळ घेतलो आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो मनशांक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना कित्याक भुरगेपणांतावनच मनशाचें काळीज खोटें भुरग्यापणांतावनूच मनशाचें काळीज खोटें. पळय न्ही देवसारांत कोटे पावन एवेक आयलें एवे तावन आदावाक गेलें तांचे तावन तांच्या भुरग्यांक आयलें भुरग्यां तावन मनशाक कोळाक आयलें पळय न्ही बाब भुरग्यापणां तावन तसा खंय मनशा थंय कोटेपण ताची बीं घालां देखून हांगा येता पळय कसो नाटता पळय आवस्व 3 वळी एकदम 7 ऐका. सर्वेस्परा देवान रचल्ल्या सर्व मनसती पैकी स्वरूप भोव हुशार ताणे स्त्री एक विचारले. आता 6 जाणांक कोणाक देवसारा विशयांत कळीत ना अरे स्वरूप आमी कितले मान उडयल्यात म्हणटात ते वय मू पूण ह्या सर्पा विशयांत तुमी आयकत जाल्यार आतां हांगा एक नाडिल्लें कोणें सर्पान न्ही तो स्वरूप कोण म्हणून रेव्हल्यूशन चॅप्टर 7:8-9 वाचा 7-8 वाचा चॅप्टर 12:7 उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जाले. मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध बरयलां ते महासर्पा विरोध देवाचेर उपरार्थनांत चो जालो महास्वरूप. ज्या घडये तूं देवा विरोध ताच्या उतरां विरोध ताच्या कुशे विरोध ताच्या वाटे विरोध ताच्या सत्ता विरोध ताच्या योजना विरोध वताय तूं तुजें सरकें आनी स्वरूप देवान दिल्लें तें होगडाताय आनी हें सरकें आनी स्वरूप तूं जोडटाय. स्वरूप खाली एक मन जात पूण त्या स्वरूपात कितें आसा तो आदिमागाचो महास्वरूप. मुखार वास ताका न्ही त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार ताका म्हणटा देवसार त्या महासर्पाक देखून एक नाडून सर्पान म्हणा नाकात त्या महासर्पाक अशें म्हणटात देवसार वा सैतान. त्या महासर्पाक म्हणटात सैतान म्हणटात त्या आनी सगळ्या संवसाराक आडवाटेक वडटा त्या आदिमागाच्या. आता आदिमागाच्या म्हणटा न्ही एक नाडुल्लो स्वरूप आदिमागाचो. देखून हांगा देवान रचलेल्या रचने पैकी स्वरूप भोव हुशार देखून कोण पळय हुशार आसा ताचे तो इंत भितर रिगलो वो पडुल्लो आनी आतां कोण पळय संवसारान हुशार आसा तांचे भितर तेता हुशार म्हणलो स्टीफन हॉकिंग न्ही ताचे भितर तो गेलो
हुशार म्हणलो आतां अमेरिकाचो अध्यक्ष आसा तुमी पळयला वय मू तो कितें म्हणटा कालच्याच न्यूजांत हांवें आयकलें म्हाका दादले पयस म्हाका सोबी सोबी चेडवां मात लग्गी म्हणटा कालच्या दिसा म्हळां ताणें. हुशार आज पुरा वायट जावचें बेप्पा आसलें ते वायट करनात. कोण पेद्दा गुंडा आसा पळय बेप्पा आसात पळय आरुमोर येना ते चड वायट करनात हे हुशार आसले. देखून तूं कोरिंगारां पयल्या पत्रां वचो 3 बुद्वंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी संपोवन घाला म्हणला देव उतार वास. बुद्वंत आतां खंय आसात बुद्वंत आतां खंय आसात शास्त्री खंय पावल्यात वाद विवाद करतले वाद आनी विवाद करतले. ह्या आमच्या काळांचे विद्वांस खंय गेल्यात ह्या संसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हण करून सोडला न्हय. देवान आपले जाणवाय 3:19 वास 3:19 कित्याक ह्या संसाराची जाणवाय देवा हुजीर एक पिशेपणूच सई पवित्र पुस्तक असं म्हणटा कितें म्हणटा बुद्वंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो संपडावन घालता. शिंत्र्याळो कोण शिमटे आसलो. देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामयता मनशा कानांत शिमटी घालून दुमटी घालून न्ही दुमटी मागीर ताजी कामां भाव म्हयने न्हू तो धरता बुद्वंत आसल्यांगत. देखून सरोप भाव तूं कितें जालो हुशार. ताणे स्त्रियेक विचारले बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचे फळ तुमी खावंक नसो म्हूण देवान तुमकां खरेंच ताकीद सांगला. पूण जानवायन वय मू वय तो जानवायन बरयलो की ना ताका देवान रस्तान तो कसो आसलो परतो न्हू वाचती वळू एजेकेल 28:13 वास कसो रसलो ताका. एदेनांत सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा तूं परिपूर्णताची मोर जावन आसलोय जानवायेन भरलेलो फळ्या ते चुका नाकात एक उतारा पळय तो जानवायन भरलो बुद्वंत तो. आनी वडोल कितें आयकल्लें तुमी बुद्वंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी देव देखून आमी बुद्वंत जावचें नाका आनी बुद्वंत म्हूण चिंतचें नाका. बुद्वंत म्हूण चिंतल्यार आमच्या मारी पातत देव कितें करता आमकां संपटावन घालता. संवसाराची खंयचीच बुद्वंत कांय जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां नाका भाव म्हयनो ती जानवाय आसल्यार भाव म्हयनो आज कितले जाण पडल्यात तांच्या त्यात संवसाराच्या जानवाय वरवीं बुद्वंत काय वरवीं. आनी हो स्त्री कितें म्हणटा देवान सांगला न्ही खावूं नजो म्हणून स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली बागेच्या रुखाची फळां तुमी खावयेत पूण बागेच्या मदेगात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगला ती तुमी खावंक नसो. मदेगात आसा आतां तुमकां कितें समजता आतां बागी म्हळ्यार जालें सगळ्या गार्डन सोबीत रूख आसा फुलांचे फळांचे बरे रूख आसा पूण मदेगात आसा जिवीत असो रूख वडो आयकलें मग जिवीत कोणातावन येता तुका जीव या जिवीत कोणातावन आयला तो जिवीत असो रूख कोण सरस्वत देवस. देखून ते दोळ आयकलें नाकाच्या फळांनी कितें पुंकलो श्वास पिंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो. वो जिविताचो रूख म्हळ्यार सर्वेस्पर भाव भयणीनो खंयच्याय रुखाचें फळ खावयेत पूण ह्या लुसिफर म्हणल्या आंजान ह्या रुखाचें फळ खावंक ताणें चिंतलें कुशिवेलें हांव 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 म्हणून आयकना तुमी. वो जिविताचो रूख म्हळ्यार सर्वेस्पर देव. केदींगच ताजो जागो ताजो स्थान ताजो मान ताजी महिमा केदींगच तूं अशें नाका आनी कोणाकच खंयच्याच रचनेक दिनाका दिताय तर तुवें पडताय. सरस्परा दिवसो मागीर तुमकां आयको मेळटलें निमाणें हांवें परतून मागीर रिपीट केलें. सरस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. आज जायते जाण तुमी फटवून पडल्या तितलें आयको न्ही 7 जाणां जावन आमी सरस्परा दिवसो स्थान मान महिमा मनशांक दिता भियोवन. तुजे म्हाका कोणी तो मनीस येवन दी खंयच्या पदवेर आसूं दी खंयच्या तो वडील जावन दी सडील जावन दी अधिपती जावन दी पदवेदार जावन दी तुजे बरी तो मनीस कोणाकच देवाक दिवचो स्थान मान ताका दिवंक वचनाका. आनी दिताय तूं पडताय दिताय तुज्या कुटुंबांत अनवरां विघ्न येतातच दिताय पळय तुज्या बिझनसान मात न्ही तुज्या कुटुंबान मात्र न्ही. हांवें थोडे धाकले हांगा तिक्की भितर येवच्या पयल्यान दिले
देवाचो सेवाक तो जावन आसलो, ताच्या तोंडार पर्स जळ आसलो. हांवें कालच तो व्हिडिओ पळयलो. ह्या भावाशान नांव सांगाना तुमकां. मागीर भाव म्हणालो ताका आनी ताच्या बायलेक पयशांच्या आशेन झगडे जाला मात्र न्ही, मारामारी जाल्या मात्र न्ही, पुरे मिडियार तांचें नांव येवन आज ती विंगड जाल्यांत म्हणून. पोट्टांत एक आसलें बरें युवाजनाचें जोडें, सोम्या खातीर तिंका इत्तेली. क्रमेन कितें जालें, काजार जालीं दोगांय, भुरगीं जालीं तांकां, आनी ती तांच्या संवसारी जिणेंत पडलीं आनी विंगड जालीं. एकल्या दोगा देण्याची सेवा करूंक जायना म्हणल्यार सर्त वो. केदीं दिसता भाव भयणीनो, केद दवडलो जावन दी. आतां म्हणजे म्हाका संवसार केद दवडलो आयल्यार हांव ताचे म्हाका तकले बघायना, खंडीत बघायना, अहंकार म्हणून चिंते नाकात. कित्याक म्हळ्यार उतार सांगता ताची एकल्याची मात्र सेवा कर, ताका एकल्याक मात्र आराधन कर. असा बारजान तुमी पडल्यात, तुमच्या कुटुंबांत पडल्यात, कित्याक तुमच्या कामां जायनात. आका खार आनी येन्स सगळ्यां म्हाका तुमी तकली बगयतात. दक्षिणेन उडयले भावान सांगलें न्ही. आतां कंत कोणाक? मेल्ल्या मनशाक कंत की जीव आसल्यांक कंत? तूं मेल्ल्या उपरांत तुका कंत आसा तरी कित्याक कंत? आतां तूं मेल्ल्या उपरांत तुका खंय व्हरतात खंय पुरतात, तुका कंत ना. सोडणे आज तावन तरी घट्ट जा, निट्ट जा, धैर्यादीक जा. कंत कोणाक? सोम्याक वळखना तेल्ल्यांक. वय मग तांकां सांगलां जेजून बेश्टें उतार दिवना मेल्ल्यांक. मेल्लेत हां ते पायतात, भियेनाकात तुमी. कुसोंक सोडिनात, गाणयोंक सोडिनात. कोणी ना जाल्यार मुन्सिपाल्टी येवन म्हणी रस्त्या देगेर म्हणी पडटात मातये येतावन आयिल्ल्या मनशां मातयेक तूं खंयची मातये जाता, दोय मातये जाता, शेट मातये जाता. फ्रांसीस सावराक खंय पुरलो? आतां ताका वो काण वयर पेटन दवरला जाल्यार ताका खंय पुरलो जनान गे तुमी? दर्याच्या तडीर रेवेन पुरलो ताका. म्हजे बरी देवाचे उतार परगट केल्ल्या, पावला बरी देवाचे उतार परगट केल्ल्या, तांकां मिस्त्र आशिल्ले. सांगा आज म्हजो ताळो असो घासता की म्हाका तोडवंक जायना. ही पळय तुमी तुमी बरी भियेवन कुरे जावन जेसाच्या येवच्या बदलाक सैतांच्या फाटल्यान वेतात. सोसूंक जायना. दोळे उक्ते जावन दित न्ही. आज ताची निर्जीकूड वयर दवर न्हू, हरी हरीने लोक येता, पूण हें सत तांकां कळीत जालें, ताका पुरलो खंय. माती जावन वसाचें जाल्ल्यान तांकां माती जावंक सोडूना ते मनशाचे पाताक. कित्याक जिविता स्वरूप तो न्ही, जिविता स्वरूप आज ताका थंय वयर दवर पेटेन दवर न्हू. जिविताच्या रुखाक आमी दिवचो स्थान मान ह्या मातयेक दिवंक आमी वाटुक्ती केल्या. कोण करता हें सगळें? ऐका. तेन्ना सरपंच स्त्रियेक म्हळें ना ना तुमी मरचिनात. मरचिनात. देव हे जाणा, जेन्ना तुमी ते खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले, देवा सारकी तुमी जातली. पळयान पोटकिरो पोटींचो बापय पोट्टींग बेश्टंत न्ही, ताका नांव दिलां जेजूनच. जॉन 8:44 जॉन 8:44 जेजूनच ताका दिलां पोटींचो बापय देंवसार फोडी मारून नाच करता संवसार. पोटींचो बापय देंवसार फोडी मारून नाच करता संवसार. ऐका जॉन 8:44. देवसराची पिळगी तुम्ही, देवसराची पिळगी तुम्ही, तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे सोलोंक तुमका खुशी. सुरवेर तावनच तो एक खुनीगार, तो केदींच स्वताच्या पक्षेक ना. कित्याक ताणें होगडायलां देवाच्या सारकें. देव म्हळ्यार सत, देवाच्या सारकें होगडायलां देवा विरोध वचून. समजून घेया, स्वताच्या पक्षान तो ना, उजवाडाच्या पक्षान तो ना, मोगाच्या पक्षान तो ना, सर्गींच्या राजा पक्षान तो ना, देवाच्या पक्षान तो ना, आंजांच्या पक्षान तो ना, उजवाडाच्या पक्षान तो ना, स्वताच्या पक्षान तो ना. ताचे कडे सत म्हणलेच ना. तो फोट उलयताना आपल्या सैंबा प्रकारच उलयता. सैंब आमकां देवाचो सैंब आसलें आमी फोट मारता आमी सत उलयता. जेन्ना तूं सैतानाचो जाता तुजे थंय खंयचो सैंब येता? तोय जावं श्वास आत्म भाव भयणीन तो तुजे भितर आयल्यार ताजें सारकें ताजें स्वरूप तुजे थंय येता. आनी केदाळ तो येता, तुवें ताका सत मानतना तो तुजे थंय येता. आनी देव तुजे भितर केदाळ येता, देवाक तूं सत मानतना देवाचो आत्म तुजे थंय येता. सत म्हणजे म्हळ्यार उतरान न्ही, सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान. सत म्हणजे म्हळ्यार काली हें आमकां कळ्ळां म्हणून तुवें आमच्या संपूर्ण तरान सत जाणां जावन मोग आपणावन सगळो आत्म पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरोवन सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान देवाक आराधन करून स्तुती करून सेवा करून जियेताना आमी सत जाणां जाल्या हांव म्हणयत.
फटकिरो स्वताच्या पक्षेक ना कित्याक कित्याक? तो फटकेरो फटकिरो फटीसोच बापय पटीसोच बापय पळय ताका नांव दिलां पटीसो बापय म्हणून देखून पट्टींग म्हळ्यार अर्थ तो पट्टींग म्हळ्यार कालें पटीन सोकींग पट्टींग तुम्ही चिंता नाका तांकां पात्र्या भांगा घालता रे तो गाळ दिता फटीन सोबत तूं देवा सारकी जातली म्हणालो आनी बरें आनी वायट तुमी समजत येल्यार समजतल्या स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली दिसली पयलें दिसता पयलें दीस अशें करता भाव भयण तुजे कुडीचे दोळे उक्ते करता तो पळे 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 दोळे सोण्ण पळे आज जायत्या जाणांनी दोळ्यांनी पळोवन आज आमी पथकान पडटा आमच्या मालगड्यांक तितलें पळोवंक कांय नातलें पळयल्यार काले तांचे तोट पळयताले तांची कृशी पळयताले तांची गोरवां वस्त्रां पळयतालीं तांचे कडलें मनजोत्या पळयताले सुकणीं पळयतालीं कुंकडां पळयताले कोंबे पळयताले एकामेका पळयताले आज आमी कितें पळयता आज पळया न्ही गे आज वायट खोटेपण अशुद्धपण पथकाची रास आमच्या दोळ्यां वरवीं हांवें सांगलां तुमकां जेजू कितें म्हणटा तुजो दोळो पथका कारान जाता जाल्यार तो जेजूनच सांगला पयलें तुका आनी म्हाका आमकां पथका कारान जाता दोळो तातूंत हांवें तुमकां काणी सांगले न्ही गे आंब्या रुखारो बरे बरे पिकले आंबे आसले दोळ्यांनी पळयले पांयांनी आपोवन व्हेले हातांनी खाण दिलं तोंडान खेलें पोटान रूच जाली आनी बरें करतना ताणें दनयान पळयलें खाण बेत मारलें फाटीक सरसरीत आनी सरसरीत मारतना सोसूंक जायनासतना रडलो कोण पांय हात कोण दोळो आज वैगिनीक पळय आमची जायतीं पथकां आमी ह्या दोळ्यांत आमी खंयचीं पथकां करता म्हणल्यार तुमकां आज कळीत जाल्यार ते पथकाचे समय जावं दी परिसर जावं दी परिस्थिती जावं दी आनी कोणीय जावं दी ते पळयल्ल्या वरवीं थंय गेल्ल्या वरवीं ताचे सांगता रावल्ल्या वरवीं ह्या परत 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 ऑनलायन तें परत परत आमी सर्च केल्ल्या वरवीं वैगिनीक पळया आज हांव सांगता सगळ्या संवसारार हे 40 दीस खरेंच म्हणला आसा न्हू जो हांव सांगता तुमकां हें म्हज्या मतीक आयिल्लें चिंता पळय हे 40 दीस कितलीं जाणां क्रिस्तांव म्हणले आसात पळय तांकां खड्ड्याय करीचे 40 दीस तांचे मोबायल ऑफ करूंक 40 दीस आनी राती मोबायल ऑफ केल्यार खंडीत जावन एक 90% आमी करचें वायट आदारचीं पथकां आमी सुकयतात हांगा जेन्ना इनरिलींग रिट्रीट जाल्ली पयल्या शिकोवण्यांत हांवें उलो दिल्लो कोण आजच तांची मोबायलां स्विच ऑफ दवरतात आनी 5 दीस आपडूंक वचना उक्ती करूंक वचनात तुमची रेत बऱ्यांतली बरी रेत जाली आनी जायत्या जाणांनी ते उलो स्विकार केलो तांची मोबायलां तांणी स्विच ऑफ दवरली आनी तांकां ताजो प्रतिफळ कितें म्हणून 5 दिसांनी तांकां कळ्ळो बऱ्यांतली बरी रेतीर बऱ्यांतली बऱ्यो शिकोवण्यो मातने तांची कितें म्हणटात मत थंयसर तांची कितें म्हणटात ते तेन्ना कॉन्सन्ट्रेशन म्हणटा आमी शिकोवणेक बरलें गरजेचें हें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार तुका आनी म्हाका दोळ्यांक बरें दिसतलें म्हणटा आज आमकां बरें दिसता पण बरें दिसचें बिळीक देल्ला हालल्ला दूರದ ಬೆಟ್ಟ ನುಣ್ಣಗೆ ಗೊತ್ತಾ तुमकां ಕಣ್ಣಾರೆ ಕಂಡರು ಪರಾಂಬರಿಸಿ ನೋಡಬೇಕು ಪಳೆ ಹೆಂಗೆ ಕಿತ್ತ सांगला बरें दिसलें आनी दिसलें आपण तोडवंक जाता तुकाय तें बरें दिसलें हें न्ही तोडवंक जाता कितें जालें तिका आनी तो रूख पळोवंक सोबीत पळू रुचीक रूख पळोवंक सोबीत आनी आनी जाणवाय जोडूंक घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण भोगले आतां ती खंयची आशात कितें आशातात तुमी देवा बरी जातल्यात बरें आनी वायट तुमकां जातालें ती आशा खावची आशा पळोवची आशा आनी देवा बरी जावची आशा आनी बरें आनी कितें वायट म्हणली जाणा जावची आशा फोटी मारून पळया न्ही खंयच्यो खंयच्यो आशा ताणें उपजाच्यो केल्यो तेका हांवें सांगलां तुमकां आसे दुख्खद मुला तेका हांवें तें कंतार केलो आशे नाका तो संवसार हो थोड्या दिसांच वय आशे नाका तो संसार हो थोड्या दिस
ताका खावंक कितें रुची म्हूण दिसलें आनी देखून आ. ताचे एक फोल तिने काढले काडलें आणि केले. आतां काडलें आनी केलें म्हणटा कोणाक ती खाल जाली कोणाक ती खाल जाली पळोवंक नजो खावंक नजो आपडूंक नजो म्हण देवान सांगलें वय मू आतां तिणें काडलें म्हणटा आपडलें गी ना पयलें पळयलें आपडलें गी ना आपण थंयसर रावली की केलें गी ना कोणाक काल जाली ती ताच्या उतराक काल जाताना तो तुजो धनी जाता देवाच्या उतराक तूं खाल जाताना देव तुजो धनी जाता आज तुज्या हातांत आसा तुवें देवाच्या उतराक काल जावन तासो जायचे की ह्या देवसाच्या उतराक काल जावन तासो जायचे की तुज्या हातांत आसा दोगी तुका बोत्ताय करिनात तुम्ही हांवें जायते सांगला तुजो आत्मो देवाकी जाय देवसराकी जाय कोणाक दिताय तें तुज्या हातांत आसा वणकाण घेनात पळय आनी ती ताची जाता म्हणजे तो तिचे भितर येता जेन्ना तूं ताच्या उतराक काल जाता ताचो सैम ताचो स्वभाव ताचें व्यक्तित्व ताची जन्माय ताचें सगळें हें शेगून तुजें तें शेगून म्हणा दुर्गूण ताचे सगळे गूण तुजें तें येतात देखून हांवें जायते सांगलां हे वेग नाडिल्लें कोणें हे वेग नाडिल्लें कोणें उलया भियेनाकात सैतानान खंयच्या रुपार पूण आदांक नाडिल्लें कोणें खंयच्या रुपार मागीर दोगांयकी नाडिल्लें देवसारानंत पूण हे वेग नाटतना तो सर्पाचें रूप घेता आनी दादल्याक नाटतना तो स्त्रीचें रूप घेता आतां ही संवसारल्या स्त्रियांक तो नाटतना ह्या रितीन दाखयता सोबायाचें दाखयता सोबायन तुमी खंयच्या सोबायक तुमी बुरल्यात पळया कुडीच्या सोबायक मात्र न्ही कितें कितें तुमी आशेतात तुमच्या मुस्तायके विशयान कितें आशेतात तुमच्या भांगारा विशयान तुमी कितें आशेतात तुमकां कितें जाय तुमच्या गांवांतान तुमकां कितें जाय तुमच्या इश्टांतावन कितें तुमी आशेतात आनी दादले कितें आशेतात आज तो ताची कामां करनासा भावा भयणी देखून दो पेद्रूच्या पयल्या पत्रा वचोर 5 आनी वळ 8 सांगता न्ही गे जागे जाया जागृत रावा तुमचो वैरी तुमचो दुस्मान कितें करताय का जागी जाया जागीन जाया जागृत जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार घरोस घालतेल्या सिंहा बरी कोणाक गिलचे म्हूण सोदून भोंवता गिळूंक हे पुडी ताणें गिळ्ळें तर मागीर तूं ताजो जालो मागीर ताजो स्पिरीट तुजें तें आसता आनी तूं ताजेंत काम करताय ताका जाय मनशांनी ताजो जावंक देखून आमी वचता न्ही उगडापांच्या बुकांत वचो 12 वळ 17 कितें म्हणटा पळय क्रोधान भरला खंय तो क्रोधान भरला स्त्रियेचेर क्रोधान भरला तिच्या भुरग्यांचेर क्रोधान भरला ती भुरगीं कोण देवाची उतर सांगता देवाचे उपादेश फालतेल्यांचेर ऐका हे पळोवन स्त्रियेचे रागान पेटलेलो महासर्प स्त्रियेच्या रागान पेटलेलो महास्वरूप तिच्या हेर भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपादेश पाळतेल्यांचेर आणि जेसूक साक्ष दितेल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो देवाच्या भुरग्यां विरोधूच सुभाव न्यान कोणा विरोध कोण खोटेपणांत आसा तर तांकां तो कांय खोटेपण करूंक वचना ती खोटो तांचो स्पिरीट आसा तो स्पिरीट तांकां चलयता देखून कित्याक भक्त उणी जाल्या भावार्थ उणो जाला कित्याक देवाक वळखोवचें उणें जालां देवबिरांत उणी जाल्या कारण हेंच स्त्रियेनी केलें मात्र न्ही स्त्रियेन वचोन आपल्या दादल्याक दिलें ताजे उपरांत कितें जालें उपरांत आपल्या पतीक तिणें ते दिलें आनी ताणेंय ते केलें तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगे आसात म्हूण तांकां समजलें पाथाक आदारल्या वेळार आमचें विणगेपण आमकां परत परत दोसता पाथाक केल्ल्या वेळार तुवें आनी हांवें आदारलेलें हर एक पाथाक तुका म्हाका कांत येता विणगेपण लज अवमर्याद विणगे आसात म्हूण दिसलें आनी देखून तांणी कितें केलें वचून देखून तांणी अंजुराच्या रुखाची पानां गुंतून ती आपल्या पेंटाक लिपोवच्या खातीर आतां तुजें विणगेपण लिपोवचें तुजीं पथकां लिपोवच्या खातीर तुजें उणेपण लिपोवच्या खातीर तुजें खोटेपण लिपोवच्या खातीर तुजें आशेतपण लिपोवच्या खातीर तुजें तें आसलें कितें तें मेळ्ळें लिपोवच्या खातीर कितें करताय आतां तांणी वचून कितें केलें तांचें विणगेपण करच्या खातीर अंजुराची रुखाची पानां गुंतून आमी कितें करता तें आमचें विणगेपण लिपोवंक आमी हेरांच्या दोळ्यांतले किसार काडूंक पडटा आमचें आडें थंयच भितर धरून कोणें पळोवन वचो म्हणून देखून आज भाव भयणीन तो ताचें काम करनूच आसा
आनी कशें तो काम करता म्हळ्यार हेच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मातेवचो शुभ वर्तमान अवस्वर 4 वळी 1 तो 11 पयली ताळणी एका अवस्वर 4 आनी वळ 3 आनी 4 एका तेव्हा ताळतलो ताचे सशी येवन म्हणालो जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावंक म्हणून फरमाय. पळय न्ही थंय एवेक आनी एवेक नाडले हांव मागीर नाडले वय मो ती ताळणी सांपडली आंगाय तत्तू सैतान नाटता की ना ताजें कामच तें नाटता सैतान नाटता ताळणेंत तुका सांपडयता मतींत चिंतना उपजायता फटी मारून कात्रेंत शेरकयता नाटता सैतान नाटता ताळणेंत तुका सांपडयता मतींत चिंतना उपजायता फटी मारून कात्रेंत आंगाय जेजूक नाटता आनी कितें कशें नाटताय का जर तूं परिस्थिती पळोवन नाटता कसली परिस्थिती 40 दीस आनी 40 राती जेजू उपास करता वय मग तो कांय खायना तो कांय पियेना आनी खंय आसा अरण्यांत आसा अरण्यांत जाय म्हळ्यार कांय मेळटा खावंक पिवंक ती परिस्थिती पळोवन तो नाटता ज्या परिस्थितीन तूं आसाय ज्या परिसरांत तूं आसाय कोणा सांगाता तूं आसाय तें पळोवन तो तुका नाटता दावीद टॅरेसार माळयेर भोंवन आसलो वय मग नाडलें ताका कित्याक तो माळयेर भोंवन आसतना त्यात सैतान कोणाक दाखयलें बात्साबाक दाखयलें वय मग कशी दाखयली तोच दावीद मागीर सांगता न्ही हांव सरस्वतीच्या मंदिरांत बसून कशी व्हरता नियाळ करून कशी व्हरता ताजें मुखामळ पळोवन कशी व्हरता सैतान आयलो ताका नाडूंक परिस्थिती प्रमाणे तुका नाटता उलोवंक सोडिना म्हाका ही शिकोवण एका वराची न्ही म्हणणें म्हळ्यार 3 वरांची शिकोवण आनी कसली परिस्थिती आनी कसलें हें ताळणी ऐका जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावंक म्हणून फरमाय. उंडे कर भूक लागल्या न्ही तुका देवाचो पूत म्हणटा न्ही बरें जालां न्ही तुमी ताची स्तुती करना जाल्यार त्या पात्रांक जावन न्ही आब्रामाक संतत उत्पन्न करची म्हळांगी ना सरस्वरान पळय न्ही कशें पडटा देवाचें उतार काडून तुका सबार जण आसा त्या संवसारांत तुका नाडूंक खऱ्यांनी जा देवान सतत हांव तुका पयस करूंक ह्या देवसारा बरी तुमकां आतां वेगळी हांव थोडे दाखले दिता समजतलें तुमकां पूण जेसून ताका जाप दिली पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता. आतां जेजू बूक केल्लो ताणेलो कसली बूक कसली ताळणी ताण कुडीक संबंद जाले देवसारान हाडची पयली ताळणी जावन आसा कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी 3 नमनेच्यो ताळण्यो आसा चरके ऐका मोटव्यान जावन तुमकां दाखोवन दिता देवसारान मनीस जाल्ल्या पयले हर एकल्याक हाडची ताळणी जावन आसा कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी आनी कुडीक संबंद जाल्ल्या ताळणी ती पयलें तुमी आयकलें पयलें तो दोळ्यांक दिसाशें करता पळयशें करता पळय आतां पळया आमी कशें पातकान पडटा पळय पयलीं आमकां आमच्या दोळ्यांक दाखयता आनी आमच्या कानांत तो फुसफुसता आमच्या तोंडांत तो उतरां घालता घरांची खोडी काडूंक दुरां उलोवंक आनी कळ्ळें चाडयो सांगूंक मात्र न्ही मनांत तें पुराय आसतना दोळ्यांनी पुराय भितर येताना मन कितें करता एक हांगा इनरी लिंगा सांगलां मनशाचो जीव म्हळ्यार 3 मायंड वीच थिंग्स हार्ट वीच फील्स वील वीच डिसायड्स म्हणून तुजें मायंड कितें करता मन चिंतून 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 तुज्या काळजांत बोगना उपजयता मात्र न्ही तुजी खुशी आसा पळय ती तुका एक निर्णय घेवंक वाट उक्ती करता देखून देवसाराची पयली ताळणी जावन आसा कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी 99% म्हणून 90% न्ही 99% संवसारांत लोक कुडीचो तांच्या आनी हेरांच्या कुडीचो गुलाम जाला कितें खावचें कितें पिवचें कितें न्हेसचें कितें पळोवचें कितें आयकोवचें कितें उलोवचें कशें हांवें सूख भोगचो एक एकल्याची एक फॅशनां पळया सुरू पळया तुमच्या माथ्याक वयर जावन सुरू करा पोरेकान असो न्यूजपेपर व्हिडिओ पळयलो एकल्याच्या तकलेर एकलो केल्सी सुन्यांक गुता तुमकां एक कळ्ळें चायनीज ब्रीड एक पेट्याचें हें करता चित्रण करता केंसांचेर
मात्र न्ही पोरं म्हाका एकल्यान व्हिडिओ धाडला तो सरस्वती देवाचो सेवाक म्हणटा अशे लांब केस आसात गे कट्ट बेनियन घालांक गे आनी काय व्हडलें गोगल दवरलां गे 4-5 जाणां कण घेवन अशे मागण्यो करता गे आनी हांगा येतलीं थोडीं थंय आसात सांगून बेजार जाता गोळ्यांक कितें व्हडल्यो व्हडल्यो चैन्यो सुन्यांक घालच्या चैना बरी व्हडल्यो व्हडल्यो चैन्यो आमी हातांत कितें ब्रेसलेट आनी कोली व्हडल्यो व्हडल्यो वॉचां आनी गॉगल कितें तें जाल्यार तुमकां समजाचें देवाच्या सेवाकाक तुमी पळयतानाच तुमकां समजाचें ताजें आर्ट नेट पळयतना तुमकां समजाचें ताजी हेअरस्टायल पळयतना तुमकां समजाचें कसले कसले नमने नमनेचे काट्ट करन आनी एक व्हिडिओ हांवें पळयलो आफ्रिकान पास्टर हें पळय तें जिन्स आयल्यान न्ही तें वट्टे जाल्ली जिन्स घालन आनी एक टी शर्ट घालून असो उरता गे स्टेजीर आनी देवाचे उतार दिता गे तो देवाचो सेवाक गे तेदो म्हाका उडास आयलो एकलो तसलें पिंदिल्लें जिन्स घालन तट्टे काणयोन पोरणे उस्तर घालन खाड वाडोवन बीक मागतना एकलें चेडून तसलें तें घालन येतना तो जोर करता ही म्हजी एरिया तूं हांगा बीक मागनाका निकाळ हांगा म्हणून म्हळ्यार त्या भिकाऱ्याक आनी ह्या चेडवाक कांय फरक ना थोडे आसात भाव भयण थोडे आसात आमच्या जावं बरो संवसारांत ताणें नांव जोडलां आमी न्यूजान पळय वेदीचेर बसल्या वेळार पिंत कर उस्तर घालन पोरे घाल वट्टे आसले आनी काल पळय फॅशन म्हणून त्या दाळात तुमचे दोळे बंद जायचे न्ही तें तुमी बंद करी पयलें तुका आनी आमकां पळय न्ही देवाचें उतार कितें सांगता ही कुडीक संबंद जालें आमचें खंयचेच फॅशन देव मानून घेना आमी आयकोया तेदो तुमकां समजतलें कुरिंदरां पयलें पत्र वचून 11 आनी 14 आयका पयलें हिप्पी काट म्हणून आसलें आतां तें वचून आतां दुसरें काडटा येयला दादल्याक लांब केस अवमर्याद दादल्यांक लांब लांब केस अवमर्याद पूण स्त्रियेक लांब केस गौरव स्त्रियांक लांब केस गौरव म्हूण आमचे सैंबस सांगता सैम सांगता देखून पयल्यान गे आतां स्त्रियांनी कित्याक पयलें मातें विचारलें तांचे लांब लांब केस आसले तांणी दुसऱ्यांक हाका पत्का कारान जावं नजो म्हणून आनी कित्याक दादल्यांनी लांब केस दवरूं नजो ते दादल्याचो सैम न्ही म्हणून हर एक कांत आसा जायतें आसा थोडे कांड दिता तुमकां देवाचें उतर पेत्रूचें पयलें पत्र वचो 3:3 तो 3 आनी 4 1 Peter chapter 3:3 and 4 तुमची सोबाय जायना भायली देखून बायली सोबाय न्ही विणलेल्या केसांची आत्मीक सोबाय म्हणली म्हणजे शिकोवन आसा ऐका बायली सोबाय तुका आनी म्हाका आमकां नाका भायर आमी नितळ आसाजे आमी कितें म्हणटात निश्कळ आसा निर्मळ आसाजे आनी विणलेल्या केसांची भांगरा शिंगाराची आणि नेसलेल्या आंगवस्त्रांची पगार जायसे ती भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोप आणि शांत कालसाचो स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोत्याची आमची काळजां नितळ जायचे आमचे मनां नितळ जायचे तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावन दी जेजू बळ्या आनी काळच्या काळीस देखून आमची कूड आमी नितळ दवरीचे निश्कळ दवरचे निर्मळ दवरीचे न्ही कुडीक सोबोवचें न्ही आमी वचना पळयान ते उतार इजायान दिल्लें उतार हांव 3:16 तो वाचून काड बेगीन आयजाया चॅप्टर 3:16 to 20 मुसार आसा ऐका सर्वेस्पर म्हणटा सर्वेस्पर देवूच म्हणटा सियोनाच्यो दुओ गर्वी हळेन स्त्रिया विशयान कितें बरयलां सियोनाच्यो दुओ गर्वी त्यो आपल्या तकल्यो उबारून चलतात आणि आपले दोळे मारून दोळे वाटावन चलतात ल्हान ल्हान पावलां काडून कॅटवॉक करून ल्हान ल्हान पावलां काडून सरतात आणि पायसान असो चमचम आवाज बायजाना बांदल्यात हाका गेज्जे पायांक चमचम चमचम आवाज करून चलतात देखून सर्वेस्पर सियोनाच्या दुआंचे माते खोर्चेन भरतलो देवाक मानवानांतले आमी करता तर त्याच तुज्या फॅशना मुखांतरच तुका पिडा येतली बरयलां तसल्यांचे माते तो खोर्जेन भरतलो आणि सर्वेस्पर तांचे तकल्यो बोडक्यो करतलो वय तुज्या केसांच्या सोबायान तूं दुसऱ्यांक नाटताय तुमचे तकल्यो बोडक्यो करतलो त्या दिसा सर्वेस्पर तांची पांयसणां बिंदी चंद्रकोरी हलक्यो आणि कांकणां वेव मुकुट नुपूर कमरबंद सुगंध द्रव्यांचो शिसल्यो ताईत बोटांच्यो मुदयो पुरा खाण उडयतलो म्हणटा देवाच्या बदलाक मागीर कितें बरयलां ते सुगंधा बदलाक
तेन्ना सुगंध बदलाक दुर्गंध, घाण दुर्गंध, कमरबंदा बदला दोरी, दोरी, सोबयलेल्या केसां बदला बोडकी बोडकी तकली, तकली, मोलादीक मुस्तैके बदला गोणये गोनी वस्तू, वस्तुरू, सोबाये बदला लस, लज. हे सगळे तांकां मेळटले. लागी देवाच्या भुरग्यांक हे देवसाच्या भुरग्यांक बरोवन घाला देखून तो तांच्या आंगार तुम्ही पळयतानाच कळटा. वडले भावान सांगलें न्ही गे, एका सायडीन इच्छू आसतना आनी एका सायडीन सोरपाची हें कांतवणी आसतना तुका कोणी काजाराक चेडून दितात गी. ह्या चेडवान तशें आटनाट केलां जाल्यार तुका चेडो दितात गी. आज आमच्या कुडीचो भोंगस्थळ आमी केला देखून ताणें तेका म्हणटा कुडीचो तो जातो देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो विभाट करिनाका कुडीचो तो जातो देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलासो. तुमीच मागीर चिंतून पळया व्हरोन पळया कुडीच्या खंयच्या विसव्या मरिफात तूं आनी हांव आमी पातकांत पडटा. आनी ह्या पातका वरवीं आज आमी आमच्या कुडी वरवींच आज आमी देवाच्या सारक्यान स्वरूप वगडायला म्हणल्यार तुमकां समजतलें. तशें म्हणटाना जेजू त्या ताळण्यांत सांपडोंक ना आनी एक ताळणी हाडटा कुडी समज जाल्ली न्ही जीव नास करची तावळणी. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स उपरांत 5 and 6. देवसार ताका पवित्र शहराक वन गेलो. थंय देवालाच्या शिकाऱ्याचेर ताका उबो करून म्हणालो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. तूं वैज जाल्यार तूं पूत जाल्यार देवाचो पूत जाल्यार तूं इंजिनियर जाल्यार तूं डॉक्टर जाल्यार तूं शिकलाय जाल्यार तुका जाता जाल्यार तूं व्हडलो फायलवान जाल्यार म्हळ्यार अर्थ कितें? हंकाराची ताळणी. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें. आज ही दुसरी ताळणी जावन आसा जीव नास करची ताळणी. तुजो म्हजो आमचो जीव केदाळ नास जाता. आंज केदाळ नास जालो हांव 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 म्हणून वय मू ती ताळणी खंयची? कुडी संबंद जाल्ली ताळणी न्ही. कुडीन ताका सोबयल्लो वय मू कसो सोबयल्लो पळयलें मू ताका आयिल्ली ताळणी खंयची? गर्वाची ताळणी. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता. आज जायते लोक ताच्या गर्वा वरवीं हंकारा वरवीं देखून मरयेन म्हळें न्ही गे गर्व्यांक ताणें धर्नीक शेवटेल्यांत आनी कालत्यांक ताणें उंच उबारल्यात म्हणून. जेजून ताका आसतना कित्याक कालतो केलो? खुर्साच्या मरणा पर्यंत कित्याक कालतो केलो? देखून बापान ताका ती पळया न्ही गे दुसरी ताळणी संवसारांत हांव म्हजें म्हाका म्हणलें. केन्नाय कोणा तें असलें चिंता पसलें त्या मनशान जावन पयस राव भाव भयणीन. तांच्या गर्वानच ते तुमकां नाश करतात. म्हजे कडेन पयशे आसात, म्हजे कडेन कितें जानवें आसा, म्हजे कडेन कितें हें आसा, म्हजें इन्फ्लुयन्स आसा, म्हजें कितें बिजनस आसा. असले कोणी तुमकां लागीं येते जाल्यार तसल्यांक तुमी पयस दवरा. नाजाल्यार असलीच ताळणी तुमकां येतली. पूण जेजू कितें म्हणालो? जेजून ताका जाप दिली, जाप दिली, हे बरोवन आसा, बरोवन आसा. सर्वेस्परा तुजे देवाची परीक्षा हांवें करिनाका. कितें करीत जाय पळय देवाच्या पळय न्ही कोणी अशें नाटतना तुमी म्हणाजे हांवें कितें करीत जाय. पोरच्या दिसाक तुमची जाप जायचे. मॅथ्यू 5 वर्स 37 वय या न्ही. ऐका वय या न्ही, जाता या जायना वय मग, करता या करिना वय मग. उरलें पळय खंय जावन येता मॅथ्यू 5:37 तुमचे उलोवणे जायचे वय वय वा न्हय वा न्ही हाचे प्रसडीत कितेंय आसा आसल्यार तर ते देवसरात हांव येता. पळया न्ही देखून जावं पळय देवसा तुका नाटता तूं वच पळय रेतीर कर तुका बरें जाता पळय हें देवसाराचें काम. सांगलां न्ही रेतीर केल्यार तूं बरीच जाता म्हणून वच कर पळया म्हणून न्ही ना. तसलें कोणाचें तुवें चॅलेंज करून तुमी रेतीर केनाकात. तसलें चॅलेंज करून तो मागण्या केनाकात. तुवें ही जे देवाचे परिक्षा करून देवा सश्चें नाकात. वयता येता हांव पळयता जाता गी एक रेतीर जाल्यार म्हाका विजा येता गी पळया म्हाका भुरग्याचें देणे मेळ तसलें नाका. हें पळय येवचें सैतान तो हांगा पोरो वस्त रेतीरंत ती आसलें गोबायलां म्हजे कडेन देवान दिल्यार आमी घेता दिना जाल्यार आमकां ना. पूण आमी देवाक विरोध आसलें तांकां डॉक्टरांनी जायते फावटी सांगलां तुमी IVF कर IVF कर IVF कर ना. देवाक विरोध जाल्ले मनमनांतल्यान आमी करूंक वचना. दिल्यार घेता दिना जातल्यार आमी देवाचे सेवेंत रावता म्हणाली. हाका म्हणटा देवाची परिक्षा करिनाका. आज सभा जाणांक हांगा कित्याक येतात खंय हांगा म्हण न्ही खंयच्या हाका मागण्या घेता आनी कितें कंडिशन घालून येतात सोपूत घालून येतात. दिल्यार गेल्यार जाल्यार मेळ्ळ्यार ही परीक्षा देवाची. देखून देवाची परीक्षा करूंक वचनाका. आतां तिसरी ताळणी खंयची ती? उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार वन गेलो आनी संवसाराची सर्व राज्यात तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयांक पडून. आतां पळय देवसार सांगता जेजूक पडुल्लो सांगता उंच उबारलेल्याक म्हज्या पांयांक पड म्हळ्यार तुवें हें म्हाका घालचा आनी तुका हांव कितें दिता
म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार जाल्यार हांव हे सगळे तुका संसार दितलो. तुका दिता, वैभव तुका दिता, दाबाजू तुका दिता, संभ्रम तुका दिता, आचारान तुका दिता, ग्रेस्काय तुका दिता, नांव तुका दिता, पदवी तुका दिता, सगळें तुका दिता. आज संसाराच्या आशेन लोक तांचो आत्मा उगडायता. देखून तो लूक चॅप्टर 9:25 कितें म्हणटा, कितें उपकारता सगळो संसार जिखून तुवें तुजो आत्मा उगडायलो तर. ऐका लूक 9:25. मनशान आपलो जीव होगडावन मनशान आपलो जीव वा ओगडावन आपणाचो नाश कर सगळो संसार जडलोच म्हणया. हांतू तर ताका कितें फायतो. देखून हांगा जेजूक तो म्हणटा म्हाका नमस्कार कर म्हळ्यार आत्मो नाश करची ताळणी. ताका जाय जे तुजे म्हणजे आमचे आत्मे नाश जाल्ले. कूड कशी माती जावन येता वय मू. जीव कसो तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींतलो भायर वचूंक आसा की ना. वय मू. खंय तावन आयिल्लो थंयसर वचत जाल्यार तो ताका मानवाच्या रितीन जियेचे ना जाल्यार तो कोणाचो जाता, कोणाक तुवें समर्पीत जाल्यार ताचो जाता. वय मू. आतां हांगा आत्मो नाश करची ताळणी. ज्या घडये जर तर जेजू ताका मानवालो म्हळ्यार ताका तकले बागयले तर प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा म्हणून जेजू ताजी सुरू करता. वय मू. तो प्रेरक आत्मो ताजे तावन वेतो आसलो. सावलातें आसलो पवित्र आत्मो वचून कसो एक दुश्ट आत्मो सावलातें आयलो तसो ताजे भितर येतो आसलो. पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा, तेदवा जेसून म्हळें चल हांगासो चल निकाल हांगासो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. कुडी ताणें सांबाळली, जीवी ताणें सांबाळलो, आत्मय ताणें सांबाळलो. खंयच्याच ताळणेक तो बली जावंक ना. ते दाळ कितें जाता 11वी ओळ सांगता, तिनी ताळण्यांच्या जण जैत व्हरतना तितल्यार देवसार ताका सोण गेलो, देवसार तुजे तान फळ येता आनी तो वेतस देवदूत येवन तुजी सेवा करूंक येतात. आज भाव म्हयनो येदोळ पातकान पडलाय तुज्या ना समजणे वरवीं. ये वे बरी येदावां बरी जावं पुरो. पूण आतां आमकां तुका आनी म्हाका पातकान पडलेल्यांक आयच्या दुसऱ्या वचपांत आसा ते वयर कितें बरयलां रोमन्स चॅप्टर 5:12-20. काल एक तुमकां एक ताजी तुमी आयकलां तें वयर कितें बरयलां, आदावान पाताक केलें जेजून पातक्यांक जिवीत दिलें. पण आदावान पाताक केल्ल्या वरी उडोवन सांगलें न्ही भुरग्यापणान तूं कोठे पोवन आमच्या ते आयला वय मू. पण आतां जेजू तें कितें आयलां आमकां कितें आयलां वाचून पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारान पाताक भितर सरले आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयले. वय पातकाच्या मजुरी कितें रोमन्स चॅप्टर 6:23 मरण कसलें मरण कुडीचें न्ही आत्म्याचें. आत्मो सोन्मेता तितलेंच आत्म्याचें मरण आयलें. अशें सर्व मनशांनी पाताक आदारले जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारले. नियमशास्त्र नातलेले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जाले म्हूण अपराध लेखूंक जायनातले. तेदो नियम शास्त्र नातले, 10 उपादस नातले, 2 उपादस नातले, जेजून दिले उपादस चिंती नाका तशें नाकात. नातले देखून मनशान पाताक केलें न्ही. आदामच्या काळांतावन मोइसेच्या काळा पर्यंत मोर्नान आपली रासवटकी चलयली. त्या पातका वरी मरण नास आनी त्याने कितें आपली मोर्नान आपली रासवटकी चलयली. आदाम बरी देवाचे स्पश्ट फरमान म्हूण पाताक आदारी नातलेल्यांचेर सयत मोर्नान आपलो अधिकार चलयलो. देखून मरण म्हळ्यार सगळ्यांक आसा. पाताक करी नातलेल्यांचें मरण. जेजूक मरण आयलें की ना. खंयचें मरण आयलें, कुडीचें मरण वय मू वय की न्ही. पूण आत्म्याचें मरण आयलें ताका ना. देखून सगळ्यांचेर आयलें तें मरण सगळ्यांचेर आयलें. पूण हो आदाम उपरांत येवनसो आसलेल्याचो एक रूपकार म्हणयेत. त्या आदावान पाताव केलें आनी मुखार येवसो आदाव तो कोण क्रिस्त. तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिल्लो जिवीत असो रूप म्हणयेत. आदाव तो एक रूपकार म्हणयेत. पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्या आनी आदावच्या पातका मध्ये कसलीच सर ना. एक मनशाच्या पातका वरवीं सोमेस्त मेले वय हाच्या परिणामा प्रास देवाची कृपे देणी आनी त्या बराबर पातका वरी तूं मेलोय आत्म्याचें मरण आयलें. पूण त्या जेजू क्रिस्ता वरवीं त्यास तुका मेल्ल्याक तुका एक मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्तचे कृपे उदेशी मनशाक मेळिल्ली देणी आनी की सट वर्ती म्हणयेत. पळय न्ही जेजू क्रिस्त येवंक नातलो जाल्यार आमी आमच्या पातकांतच नाश जावन वेताले. आज तुका आनी आमकां जिवीत मेळना. देखून आतां हें सत जाना जाल्यार आमी पातकां पाठ करीचे. ह्या सैतानाक आमी पाठ करीचे. जावं पर आमी ल्हान आसतनाच बस दिले हांवें केदाळ म्हणचें तुका आनी म्हाका आमकां बाबतीन दितानाच थंय वातकान गेल्या पदोनीन मदोनीन सैतानाक तूं पाठ करताय वय हांव पाठ करता. ताज्या कर्तबांक पाठ करताय वय हांव पाठ करता. ताज्या ताळण्यांक आनी पाठ करताय वय हांव पाठ करता. म्हळ्यार कोणें
तूं आतां व्हड जालाय कितें म्हणटा हांवें सांगो ना म्हज्या पोदोनीन मोदोनीन सांगलां देखून हांव पाठ करिना. पूण आतां तशें न्ही आमकां परतून वाती धरची गरज ना. आतां उतार मेळ्ळें सत कळ्ळें देखून ह्या फोडान देवाच्या उतर कितें सांगता जेम्स चॅप्टर 4:7 देवाक तूं लागीं सर सैतानाक तूं पयस कर आनी कितें जाता देखून देवाक तुमी खालसया देवाक तुमी खालसया देवसराक आड रावा देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तोंड तो फळटलो. तुमचे तन फळतलो धांवतलो पळया न्ही देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाल्ल्या उपरांत ह्या फोडा कोणाक आमी आयकाचे हांवें सांगलां तुमी देवाक आयकतात देवा सोस्पिरीत आत्म तुमचे थंय सैतानाक आयकतात ताजो आत्म तुमचे थंय देखून विसवून तुजी आनी म्हजी आमची देखून आज सत कळीत जाल्या उपरांत आमी परत पथकांत पडता जाल्यार आमी जिवीत होगडेता भाव भयणीनो. पूण क्रिस्ता थंय आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसता जाल्यार ताकाच उंच उबारलेल्याक आमी धरता जाल्यार तो तुका आनी म्हाका आमकां उंच उबारता. देखून वाट उक्ती जाल्या हंस वाट हंस सत हंस जिवीत म्हणल्यार जेजूक आमी आमचो समी म्हण सोडवून दार म्हण ताका जिवंत उठयला सरकार तो बापाच्या उजव्या बसून आसा महिमेन तो ताच्या गोपांत आसा म्हणल्यार सत जनांत जावन ताच्या एकवटांत रावंक ताच्या उजवाडांत चलोवंक ताका कितें मानता तेंचो जिवीत जियोंक ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.